सर, वास्कोचे चिल्ड्रन्स पार्क एक विशय हायकोर्टान येयलेलो आनी तातूंत म्हटलेलें की स्ट्रीट फूड जे स्टॉल्स घातलेले आसा गव्हर्मेंटान, तेजे विशय आयज चर्चा जाली. कितें विशय तो? एक पिटिशन फायल जाल्लें आसा. वास्को जे चिल्ड्रन पार्क आसा पळय, ताजे सायडीक एक स्ट्रीट वेंडींग म्हणून एक परमिशन आनी एक शेड बांदिल्ली आसा मुन्सिपालिटीन. ही शेड जी बांदिल्ली आसा, ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची एक स्कीम आसा. स्ट्रीट फूड म्हणून प्रोवायड करपाची अशी एक स्कीम आसा. त्या स्किमाच्या अंडर ही हो प्रोजेक्ट आसा. एक एरिया सादारणशी 270 एरिया, ही गार्डनाच्या भायली सायडीची एरिया आसा, ती एरिया वापरपाक दिल्ली आसा आनी थंय एक शेड बांदिल्ली आसा. हें पिटिशन, ती स्कीम आसा पळय, जावं तें प्रोजेक्ट आसा पळय, तो चॅलेंज जाल्लो आसा. तर आज कोर्टान आमी सांगलें कोर्टाक की काम हाजें, ह्या प्रोजेक्टाचें कंप्लीट जाल्लें आसा. सो कोर्टान सांगलां कितें की जो मेरेन फुडले तारीख मेरेन हेजी अलॉटमेंट करपाची आसा, ती अलॉटमेंट करूं नाका म्हणून एक ऑर्डर जाल्ली आसा. सो ती मॅटर आतां 2 विकांनी येतली, एफिडेविटां फायल जातली आनी कोर्ट मागीर ताजे आर्ग्युमेंट्स आयकून घेतलो. आतां केन्ना दवरलेली? 2 आठवड्या उपरांत.